हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजे आमच्या गोंया खातीर आयज आमी गोंयान पळयता वयता थंयसर कामां चालू आसा आनी कामां कोण करता तर भायले कॉन्ट्रॅक्टर, मायग्रंट कॉन्ट्रॅक्टर. आमचे गोंयचे कॉन्ट्रॅक्टर चडशे घरा बसलेले आसा. आयज जी कामां हे मायग्रंट कॉन्ट्रॅक्टर करता ती कामां आमी तेंची पेडणे मालप्या पळयली, रिटेनिंग वॉल कशी कोसळ्ळ्या ती, मागीर कुठ्ठाळे पळयले आमी कशें कोसळ्ळा तें, फोंड्या पळयलें आमी कशें कोसळ्ळा तें, अशें खुबशे जाग्यार कोसळ्ळा. आनी तें कोसळून सुद्दां तें आजून मेरेन ब्लॅकलिस्ट जावंक ना. खऱ्या अर्थान हे कॉन्ट्रॅक्टरांक ब्लॅकलिस्ट करपाचें, कित्याक तेंच्या नॅग्लिजन्सा खातीर कोणाचो जीव वचपाक शकता. आतां कुठ्ठाळे जे कोसळ्ळा न्हू, ते कॉन्ट्रॅक्टराक खबर नासलेलें हें अशें कोसळटलें म्हणून काम केल्लें तेन्ना. त्याच टायमाचेर तेणें थंय रिटेनिंग वॉल घालपाक जाय आसली, मागीर तें कोसळचें नासलें. आयज मायनिंगा सारकें काम चालू आसा कुठ्ठाळे जंक्शनाच्या ऑपोजीट आनी सगळो दोंगर बोडको करून थेयल्लो आसा. आतां कितें करपाक, कोणाच्या प्रॉपर्टीन वचपाक वाट करपाक सोदता काय आनी कितें करूंक सोदता, कोणाची प्रॉपर्टी वयर क्लीन करपाक सोदता जाल्यार आमकां खबर ना. पूण पळोवंक वचत जाल्यार हें निसाणटाण सारकें. थंयसरली तितल्याच पॅचाची झाडां सगळीं काबार केल्लेली आसा. कितें आनी तें उरतलें म्हणून गॅरंटी ना. तें म्हाज्या हिसपान जाल्यार परत परत कोसळटलें, कित्याक तें आसात तशें, कितें कोसळच्याच परिस्थितीन आसा. सो हेचेर म्हाज्या हिसपान सरकारान विचार करपाची गरज आसा. हे कॉन्ट्रॅक्टरांक जे तुमी पोसल्यात जावंय कशें न्हू, कितें तेचेर मातसो विचार करा. कळ्ळें तुका. ती तिजोरी खाली करूं नाका अशी कॉन्ट्रॅक्टराच्या नाळक्यान घालून. एक बारीकशी कविता बरयल्या, वाचून दाखयता. कवितेचें नांव जावन आसा कोंबडेपेक्षा मसालो म्हारग. कोंबडेपेक्षा मसालो म्हारग. कुठ्ठाळे दोंगर पोकोल्लो, रस्तो बांदलो, पोकोल्लो तो पोकोल्लो, आबड डबड पोकोल्लो. कॉन्ट्रॅक्टर वापरलो काय हजाम वापरलो आयज प्रश्न पडलो. कॉन्ट्रॅक्टर वापरलो काय हजाम वापरलो आयज प्रश्न पडलो. बुरशे कामान रंग दाखयलो, कोसळून रस्त्यार पावलो. बुरशे कामान रंग दाखयलो, कोसळून रस्त्यार पावलो. मातयेचो ढिगारो कितलेच दीस रस्त्यार उरलो. लोकांक येवपाक वचपाक त्रास जालो. लोकांक येवपाक वचपाक कितलेच म्हयने त्रास जालो. आतां 3-4 मशिनां दोंगरार घातले, मायनिंगा सारकें काम करपाक लागले. काम पळयत जाल्यार एकदम बुरशें दिसता. 100% परत तो दोंगर कोसळटलोसो दिसता. 100% परत तो दोंगर कोसळटलोसो दिसता. सरकार कामां दिता, कॉन्ट्रॅक्टर कामां करता, मुद्दाम अशीं कामां करता. पावसान ती कोसळटा, परत मागीर टेंडर काडटा, तेंकांच परत कामां दिता. परत मागीर टेंडर काडटा, परत तेंकांच कामां दिता. फोंडा आमी तेंच पळयलें, पेडणे मालपें तेंच पळयलें, कुठ्ठाळे आमी तेंच पळयलें, मुरगांवान आमी तेंच पळयलें. खुबशे जाग्यार हे नजारे पळयले. खुबशे जाग्यार हे नजारे पळयले. गोंयचे कॉन्ट्रॅक्टर घरा बसले. आमचे बाबडे गोंयचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते घरा बसले. भायले कॉन्ट्रॅक्टर हाडून जावंय कशे पोसले. भायले कॉन्ट्रॅक्टर हाडून जावंय कशे पोसले. तेंकांच ही कामां परत परत मेळटा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक काबार करून ते पयशे करता. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांक काबार करून ते पयशे करता. तेंकां ब्लॅकलिस्ट करचे सांडून परत परत तेंकांच कामां मेळटा. तेंकां ब्लॅकलिस्ट करचे सांडून परत परत तेंकांच कामां मेळटा. रुपयाचें काम 100 रुपयार व्हरता, परत परत तेच जाग्यार काम करता. रुपयाचें काम 100 रुपयार व्हरता, परत परत तेच जाग्यार काम करता. कुट्टाचें उदाहरण आमी पळयता, पेडणे मालप्याचें उदाहरण आमी पळयता. एक म्हण आसा, कोंबडेपेक्षा मसालो म्हारग दिसता. एक म्हण आसा, कोंबडेपेक्षा मसालो म्हारग दिसता. पुर्तुगीजांनी बांदलेलें कन्स्ट्रक्शन आजून बरें आसा. MVRान बांदलेल्या रस्त्यांचेर पाड पडलेली आसा. बांदून सोमतेच रिटेनिंग वॉल कोसळलेली आसा. रस्त्यांक खड्डे पडलेले आसा. वयता थंय पाणी साठत आसा. पावसान वयता थंय रस्त्याचेर पाणी साठत आसा. नव्या रस्त्यांची पाड पडलेली परिस्थिती आसा. नव्या बांदलेल्या रस्त्यांची पाड पडलेली परिस्थिती आसा. हो पयसो न्हू तुज्या बापायचो, हो पयसो न्हू म्हाज्या बापायचो. हो पयसो गोंयच्या जनतेचो, लोकांच्या घामा कश्टाचो. कसलोच अधिकार ना करप्शनाच्या रुपान तुमकां खावपाचो. कसलोच अधिकार ना करप्शनाच्या रुपान तुमकां खावपाचो. हेचेर लोकांनी जाणीव करून घेवपाक जाय की आयज जे सरकार कामां करता आनी परत परत त्याच जाग्यार कामां करता, हे पयशे कोणाचे मोडटा? हे पयशे जनतेचे. देव बरें करूं.